दर्यान बुडपी पर्यटकांक वाटोवपा खातीर जातलो एआय तंत्रज्ञानाचो वापर. मिरामार सयत दक्षिण गोंयच्या बायणा, वेळसांव तशेंच बाणावली दर्यादेगेर तैनात केल्यात सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो. कुडचड्या फूड कोर्टाचें जालें उक्तावण. फूड कोर्टाच्या दुसऱ्या पावंड्याचें काम रोखडेंच करतले सुरू. मंत्री निलेश काब्रालान दिली म्हायती. दाबोळी विमानतळाचेर पयशे घेवन व्हीलचॅर दिल्ल्या प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली म्हायती. युकेच्या पर्यटका कडल्यान व्हीलचॅरी खातीर पयशे घेवपाची घडणूक गोंयचे पर्यटन मळाचें नांव पेड्ड्यार करपी आसा. पर्यटकांक लुटप्यांची सरकारान करची खर कारवाय. वेन्झी व्हिएगसाची मागणी. अदानी प्रकरणावेल्यान राहुल गांधीची मोदी सरकाराचेर संसदेन खर टिका. अदानीच्या येसाक प्रधानमंत्री मोदीचोच तेंको, राहुल गांधीचो आरोप. आनी टर्की सिरियान भुंयकांपाक लागून 5000 परस चड लोकांक आयलें मरण. मजत कार्यान भारतानूय घेतलो वांटो.